Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Goa for Goans, not for Adani. कोळसो जो गोंयान येतलो तो पावतलो कर्नाटकान अडानीच्या आनी जिंदालाच्या स्टील प्लांटांचेर. हे रस्ते जे मोठे जाता, थंयच्यान फक्त कोळसो येरादारी करपा खातीर मोठो जाता. रेल्वेचे ते दोपदरीकरण जाता, ते फक्त कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशन करपा खातीर जाता. पावर ट्रान्समिशन नवी लायन येता, ती लायन सुद्दां रेल्वेक पावर दिवपा खातीर येता. जे मोल्या सब स्टेशन येता, अनमोड घाट चडपा खातीर रेल्वेक एक्स्ट्रा इंजिनां लावपाक पडटा, त्या इंजिनाक एक्स्ट्रा पावर दिवपा खातीर येता. गोंयकारांनी निर्णय घेवपा जाय, आमकां खंयचे प्रकल्प जाय हांगा, हे गोंयकारांनी ताचेर विचार करून निर्णय घेवपाची गरज आसा, न्ही की केंद्र सरकारान आमचेर ते निर्णय लादप. गोंय हे गोंयकारांचें. हांगासरली झाडां, पेडां, माती सगळें गोंयकारांचें. तुमी हांगा राज्य करपाक शकना. गोंय हो केंद्र शासित प्रदेश न्ही, ही युनियन टेरिटरी न्ही. आमी झगडून गोंयाक एक स्टेटहूड घेतला. स्वतंत्र राज्य म्हणून गोंय आसा आनी गोंयकार ते स्वतंत्र राज्य सांबाळपाक केपेबल आसा.